सगळीं उबी रावया. हो पळे तो येता भासायलो सोड ओडणार. हो पळे तो येता भासायलो सोड ओडणार. निर्गियात बेन सोडा सोड ओडणार येवचो सालो. तुमची खोत काडटलो तुमचो पाड उबारतलो. हो पळे तो येता भासायलो सोड ओडणार. हो पळे तो येता भासायलो सोड ओडणार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबणीदो लागशिल्ल्यान जेजूचे जल्माचे पुर्बेक आमी तयारी करतना किरीत भाशेन आयचें शिव वर्तमान आपयता. आमी दुसऱ्या सवे मारी भाशेन कुशालकाय वांटोवंक, दुसऱ्या सवे आमची सेवा दिवंक असले मनान मिसान वांटो घेतना तेच बरोबर म्हजी आवय भयणी खातीर आमचे मारिया उर्बाना रोड्रिगीस आल्मेदा हेचे खातीर मागोवंक आमी मिसान येयल्या तेन्ना देवान तिकाय सासणीक शांती दिवं, देवाची काकलूत तिकाय फाव जावंक हे मिसान आमी मागुया आनी तिची आमची अस्कोताय उडकून सगळे चुकीचे बोगसणे मागोवंक तयार जावया. हांव पातकी सोदपुर्वेदा देवाक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत पैगून सदांच सांगवार मारी सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां बाबडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, तुवें म्हाका दिल्ले आवय पासत हांव तुका आर्गां दिता. म्हजे अंतोरलेले आवयच्या मारिया उर्बानाच्या मोगान आनी मानान उगडास करून तिची पातकां बोगोस सासणाच्या उजवाडाच्या संतोसान तिका नव्यान पळोवंक म्हाका निर्मी म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. गितांतलें गीत ह्या पुस्तकांतलें वाचप. हो म्हज्या मोगयाचो तालो. म्हजो मोगी पर्वत उतरून कसो येता तो पळय. पळय, पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वेल्यान धांवून तो येता. म्हजो मोगी पुरुश मेरवा सारको वो ताच्या पोरां सारको. पळय, तो आमच्या दुर्गा फाटल्यान
उबो रावला. जोन्नेल्यांतल्यान तो भितर नदर मारता. बुरकांतल्यान चोऱ्या दोळो मारता. म्हजो मोगी उलोवंक लागता. तो म्हाका म्हणटा, हे गो म्हज्या काळजाक गोड्या, म्हजे सुंदरे. कित्याक पळय हिणवालो येवन गेलो, पयसालो सोंपलो. पृथ्वीर फुलां दिसूंक लागलीं. खुशाल गितांचो वेळ पावलो. आमच्या देसांत कोवड्यांचो साद आयकूंक येता. रामडींची फळां पिकूंक पावल्यांत आनी फुलवंत दाखवेलीं. आपलो परमोड विस्तारता. हे गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे. कोडपांच्या वेरांनी आनी दोंगराच्या पळसांनी लिपून रावतल्या म्हज्या पारव्या. तुजें तोंड म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कोर. कित्याक गोड गोड तुजो ताळो आनी सुंदर तुजें तोंड. देवाचें उतोरें. देवाचें बडोवकार. ह्या आयकल्या देवाच्या उतरा फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासतात. 10 तारांची किनोरी दवरून ताका सोदगितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचें हिकमतीन स्तोत्रां गायोणां ताची वाखाणणी करात. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. ताच्या काळजाचे ओत्रेक सोस्तीचे सोस्तीक तगतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपले दायज करून ताणें विंचून काडल्या. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पोलियोनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. उद्गार. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. Gesù papace utordu, tacia mogaci koborsa. Gesù kalunkantus vardu, amka papaci pavuke. Sorvespora, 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 soy, soy. Sorvespora, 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 soy, soy. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दडबडान गेली. आनी जाकारेसाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यान आसल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तऱ्यां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय,
तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या खानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोतमानलें देखून तूं सुभागी कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्यवंत लुकासान आमच्या मुखार हो देखावो मांडला. मारयेक निकतोच बडवो गाब्रिएल मेळून ती देवाच्या पुताची आवय जातली म्हूण सांगलें आनी त्याच बरोबर तिची मावशी भयण गोरबेस आसा हेंय तिका पटवलें. मारिया जें कितें बोडव्यान आपल्या सोबे सांगिल्लें त्या गडबडान आसलीच. जायते तिच्या मनांत गळटालें आसलें आनी ती दोंगोर काडून तोखून एलिझाबेथीशी वेता. आपल्या मनान आपले प्रश्न आसात तरी आपले मावशे भयणीक आपलो आदार जाय हे जाण जावन ती एलिझाबेथीशी वेता. आनी ही मारीची कोन्नी एलिझाबेथीकूय कुशाल करता. लुकास म्हणटा ती पवित्र आत्म्यान भरली आनी तशेंच एलिझाबेथीचे कुसव्यांत आसल्या जोआंव बावतिस्ताकूय मेळटा आनी देखून तो कुसव्यान नाचता. आमी भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमकांच विसरून दुसऱ्याची गरज आमच्या दोळ्या मुखार दवरून दुसऱ्याक कुशालकाय दिवं येता. आनी ही कुशालकाय दुसऱ्याकूच उरोना आमकांय उरता. देखून ह्या उपरांत आमी शुभ वर्तमान फाल्यां आयकतले तेन्ना मारिया देवाक आपली तुस्त गीत गायता. एलिझाबेथ मारयेक ओस्त्र्या भितर सोदयव अशें सांगता आनी ती सोदयव खरेंच. पूण जेजू म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी तें पाळटात ती ओदीक सुभागी. मारयेक सगळ्या वस्त्र्यां मदें सगळ्या मनशां मदें पयली स्वर्गार वेली म्हणून आमी स्वत मानता. पूण हेच भाग आमकांय मेळटा म्हणजे देव आमकां सर्गीच्या राज्यांत येवकार दिवंक रावता. आनी पयल्या वाचपान हेंच गितांतल्यान आमी आयकलां. आपल्या मोग्याचो ताळो आयकून मोगी मुरगडटा तसोच देव आपल्या सांडलेल्या शेळ्याचो ताळो आयकून आनी ती परतली तें आयकून खुशाल जाता. हे भाग आमकां मेळूंक शकता आनी हे मेळूंक आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाचो मोग करूंक जाय. ह्यो आज्ञा पाळूंक जाय. आनी आमच्याच प्रश्नांनी आमी गुल जाल्या जाल्यार आनी दुसऱ्याच्या प्रश्नाक दोळो दिनात जाल्यार आमकां ही खुशालकाय मेळची ना. आनी हीच नातालाची खुशालकाय. नातालांक आमी तयारी करता तेन्ना हेच आमचें मौन आसूंक जाय. दुसऱ्याक खुशाल करूं आनी आमकांय खुशाल करूं. आयज आमची भयण मारिया उर्बाना हिचो उगडास करून आमी हांगा आयल्या. देवान तिका आपोवन व्हेली पूण ह्या जिवितांत ती देवाची खुशी करूंक आनी दुसऱ्या सोबे बरे भाशेन भोवूंक वावुरली. तिका जायते प्रश्न आसले. भुरगीं ल्हान आसतना तिचो घोव सोंपलो तरी तिणें
आपलें दूख पळोवंक ना, पूण आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन सांबाळली, वाडयली, शिकयली आनी तांकां संवसारांत उबे रावंक आदार दिलो. असक्ती तरी आपलें काम करता. आपले तिणें चड चिंतूंक ना, दुसऱ्याचें चिंतलें. आनीक सदांच एकामेकाच्या मोग मैपासान जिवंक ती वावुरली. आपलो आमोरको आसो दिताली. आयज तिका देवान आपल्या राज्यांत सर्गीचें सूख दिवं म्हणून आमी मागुया आनी ती हे आमचे भयणीची देख घेवन आनी सायबीण मायची देख घेवन आमी दुसऱ्यांक खुशाल करूंक, दुसऱ्याक आदार दिवंक सदांच तयार जावया. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुर्विदा देवबापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव दयाळ बापा, म्हज्या मोगाळ आवय पासत तुका आमी भेटयता, तो येवन मानून घे. जिव्यांच्या देसान तिका सासणाक दादोशी कर आनी आमकांय ताची सांगाती तुज्या भाग्यवंतांच्या सुखान वांटो दी. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पुर्विदार आनी सासणांचे देवा, सोर काण्यान सोद थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पुरगोटलें. उतरां वर्थ्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जिवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतूच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फाव केलें. तो आमचे मोदी येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आसुर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Sorves
बापा खरोच तूं पवितून सगल्या पवितपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीस पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वावरत दिलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटाचो गुड पुरगोटुया सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाचेतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान सोड, आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पाक आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुजे चाकोनी आनी म्हज्या आवयची मारिया उर्माना हिची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें एक वरोस आदी आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवणपणाचो बरवास दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आख्या मनशा कुळाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागीवोन झुजे, बागीवोन धर्म दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागीवोन झुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुर्वेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयले मागणे आमी म्हणटा तेन्ना आमचे जिवितांत मारी भाशेन दुसऱ्या सोबे आमचें बरेंपण वांटोवंक आनी आमचे आवयक ही आमची भयणीक मरून गेल्ली मारिया उर्बानाकूय देवाची काकलूत फाव जावंक मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बुगोस
आनी आमकां तळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान नोतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पथकांतली सुटोय आ सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आ तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आ तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी ओ जावन आसा जेजू तुजी म्हजी काकलूत करपी आमकां बोगसणे दिवपी शांती दिवपी ताच्या जेवणाक असल्या मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली जेवणाक येयात बावूय कशी बसत म्हज्या कुडी रोगतात कशी दादोसायात म्हज्या जेवणाक येयात बावूय कशी बसत म्हज्या कुडी रोगतात कशी दादोसायात जेजू जिवीत तुजें Jivan bora, undo molun vantat. Jivan moron vota, dumi zudo saya, dusyan jivan bora. Jesu jivit tuje, zaubi jivit tuje. Jesu jivit tuje, zaubi jivit tuje. Moje guli vangda, tumchi kirong dia, moja roka vangda, tumche piong dia, moje guli vangda, tumche kirong dia, moja roka vangda, tumche piong dia. Jesu jivit tuje, zaubi jivit tuje. Jesu jivit tuje, zaubi jivit tuje. Jesu jivit tuje, zaubi jivit tuje.
जिवीत तुझे सोंबी जिवीत आमचे जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, म्हजे आवयच्या देण्या पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी भोव करून मोदनाचे वेळार तुज्या मोगान तुवें वेंगयल्ली देखून तुका आमी काळजांत दिनवासता. आमी आतां घेतिल्ल्या सुर्गीच्या संस्कारा वरवीं तिका सासणाच्या उजवाडान आनी शांतीन बागी कर. तिचे सांगाती आमच्या आख्या कुटुंबाक तुजे मोहिमेन दादोशी कर म्हूण सासणांक तुजो मोग वाखाणूंक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. म्हजे फामिलीच्या नांवान, भावा भयणाच्या नांवान, गोंयच्या नांवान हांव गांवचे पादविगारक फादर साऊद आनीक फादर ऑलिवर आनी फादर लुईस पिंटोक दिनवासता सगल्या सहकारा खातीर. तशेंच हे परिस्थितीन सगल्यांक मिसाक येवंक घडोना त्या खातीर आमी कितें भाशेन समजता. आनीक आयज एमीस CCRTVचेर सांजे 6:30 वाजता दाखयतल्या. हांव दिनवासता आमचे पाद्री भाव, म्हजो गांवचो कुट्टाळेचे इगोजेन कोपेलांव फादर एडवर्ड आसा, म्हजो पातकूर फादर मारियो डायस, आमचो आदलो पातकूर आरांबोल आसतना फादर क्रिस्टो पिंटो, म्हजो गांवचो भाव आनी शेजारी फादर नेल्सन सिक्वेरा आनी म्हजो सांगाती आमचे क्लासमेट फादर केनेथ टेलिस, तशेंच फादर लुईस पिंटो तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच CCRTV ह्या चॅनलाक तांणी मिसाची रिकॉर्डिंग करपाक ह्या मनशांक धाडलेल्या खातीर आनी तांच्या अधिकाऱ्यांकूय देव बरें करूं म्हणटा. कोयराक आनी तुमकां सगल्या भाव भयणांक सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आसोर पुर्विदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जो कोण म्हजेर विस्वास दिवता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. शिक्षे फोड मोंठाचेर पडना, मोर्नांतुलो नव्यान उठून सासणीक जिवीत भोगूंक पावता. सासणीक जिवीत भोगूंक पावता. जिवीत पुनर्जिवीत जो कोण म्हजेर विस्वास दिवता ताका सासणीक जिवीत मेळटा.